कारण प्रत्येक फुलाच्या श्वासात त्या गंधात आयज हो पुराय सभागृह हांगा परमळीत जाता. सुगंध 1 2 3 can we all do it 1 2 3 1 2 3 come on everybody has to do it. Let's show the love and the bonding of Sangolda, Giri and Saligaon together this time to Kedar Bhai sir. Can we play the song please everyone? Here we go. हांवें आजी कोण करिना हळद करचें पूण आतां ताणें सगळ्याक दिवपाक काम केलां आनी बरीं कामां केल्यात रस्त्याची बिस्त्याची कामां बरीं केल्यात घराक चोडून देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी तेजे बरी आज केल्या सगळ्या लोकांक ताची बरी रावचे देव बरें करूं. नमस्कार. हे फक्त शॉल आणि सर्टिफिकेट दिवपाचें इतलेंच न्ही जाल्यार आयचे जे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा हे आमी तुमकां सगळ्यांक दाखोवन सोदता सगळे पॅरंट्स आनी भुरग्यांक की जे त्रास तेंच्यांनी जे सॅक्रिफायस तेंच्यांनी दिला हे मार्क्स काडपाक लागून आनी 75% अबाव मार्क्स घेवपाक लागून हे आयज सर्टिफाय करपाक लागून हेजी जाणकाय घेवपाक लागून आयज आमी भुरग्यांक हांगा आपयल्ले आसा आनी होच म्हाका दिसता एक मेन कारण आमी फेलिसिटेशन सगळ्या भुरग्यांचें करता. हांव सगळ्यांकूच पयलीं हांगा जमलेले सगळ्या भुरग्यांचें कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांकां खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना तांकां बरे मार्क्स पडटा तेन्ना ते स्कुलाचें नांव फुडें काडटा पॅरंट्साचें नांव फुडें काडटा तशेंच आमच्या गांवचें आनी कचेरीचें नांव हें फुडें काडटा. आनी खरेंच जे मेहनत घेवन ज्या तरेन तुमी 75% आनी अबाव मार्क्स घेतल्या म्हाका दिसता स्लीपलेस नायट्स म्हणटा तशें न्हिदनासतना तेंच्यांनी स्टडी केल्ली आसतली. कितलेशेच सॅक्रिफायस म्हणजे कोण भरडेक वता कोण मुवी पळोवंक वता हे करिनासतना फक्त डॅडिकेटेडली आपूण स्टडी करप आनी जाता तितले सुबेज मार्क्स घेवपाक लागून काय करप म्हाका दिसता हो हेतू घेवन तेंच्यांनी काम केलेलें आसा. हें करता आसतना हांव विसरलो ना तेंच्या पॅरंट्स आनी तेंच्या टिचरींचो उल्लेख करपाक लागून. कित्याक खंयचोय भुरगो आसूं खंयचोय भुरगो जेन्ना बऱ्या मार्क्सान पास जाता आमी भुरग्यांक फेलिसिटेट करता पूण म्हाका दिसता इक्वली इम्पॉर्टंट टिचर्सांचो आनी तेंच्या पॅरंट्सांचो ह्या भुरग्यांक फुडें काडपाक लागून हात आसता. ताका लागून हांव मागता की सगळ्या पॅरंट्सांक एकदां ताळयो मारून तेंचोय आमी हांगा सत्कार करपाची गरज आसा. आपलो भुरगो बरो शिकतो आपलो भुरगो बऱ्या मार्क्सान पास जावचो हें सगळ्या पॅरंट्सांचें स्वप्न आसता. आनी हें करता आसतना भुरगो जर 5 उठून स्टडी करता जाल्यार आवय बापूय 4 उठून ताका लागून पयलींच रेडी आसता. आवय बापूय म्हणजे फॅमिलीच्यो गरजो आसा ह्यो सायडीन दवरून आपल्या भुरग्यांक ट्युशन दिवचें आपल्या भुरग्यांक टायम टू टायम ट्युशनाक व्हरचें हाडचें स्कुलाक पावचें हाडचें हें हितून चड म्हाका दिसता आपले जे हें आसा गरजो आसा ह्यो सायडीन दवरून ते कामां करतात. आनी ताका लागून तेंची सॅक्रिफायस जी आसा ही म्हाका दिसता इक्वली इम्पॉर्टंट. आनी फुडें वचून टिचर्स आनी स्कूल प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन चायल्ड स्टुडंट्स लायफ. एक स्कूल आनी एक टिचर म्हाका दिसता आयज म्हाका जावं कोणी हांगा व्हडलो म्हणजे अडल्ट आसतलो कोणाकूय विचारात की स्कूल आपलें खंयचें आनी स्कुलाच्यो मॅमरीज सगळ्यो उगडत आसतल्यो. खंयची बरी टिचर खंयची क्लास टिचर बरी आसता ही सगळ्यांक उगडत आसतली. हें आमी लायफान म्हणजे सिनियर सिटीजन 60-70 वर्सांचो जर जालो जाल्यार हें स्कूल आनी आपली टिचर्स केन्नाच विसरना. सो म्हाका दिसता स्कूल आनी टिचर्स हेंकाय लागून एकदां आमी ताळयो मारया आनी तेंकांय आमी उगडास करया. तेंचें डेडिकेशन तेंचें सॅक्रिफायस तेंचें म्हणजे आपली भुरगीं फुडें बऱ्या मार्क्सान पास जावपाची हें आमी उगडास करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता तेंची जी जर्नी आसा जर्नी ऑफ लायफ हें फक्त फर्स्ट स्टेप आसा. SSC आसूं वेट SSC हायर सेकंडरी आसूं नाल्यार सेकंडरी स्कूल आसूं हें फक्त एक फर्स्ट स्टेप आसता. आनी जर लायफान सक्सेसफूल जावपाक जाय लायफान बरें हितून डॉक्टर इंजिनियर जावं कोणूय जावं ते डिफेन्स फोर्सीस आसूं जावं ते आनी खंयच्याय आपल्या मना सारकें हितून आमी एम्बिशन म्हणटा हें एम्बिशन जर आमी पुराय करतले जाल्यार म्हाका दिसता शिक्षण हें सगळ्याकून इम्पॉर्टंट. शिक्षण एक सगळ्याकून व्हडली बेल आनी सगळ्याकून व्हडलें वेपन म्हणटात. आनी म्हाका दिसता शिक्षण ज्या मनशा कडेन आसा ह्या मनशाक कोणूच फाटीं उडोवंक शकना. सो ताका लागून तुमकां सगळ्या भुरग्यांक आनी पॅरंट्स जे आसा तांकां हांव आनी एकदां कॉंग्रेच्युलेशन्स करता. आमी फेलिसिटेशन करपाचो हेतू आनी एक आसा
की जेन्ना भुरगीं फुडें पावता फुडें शिकता तांकां पळोवन आनीक भुरगीं तांच्या भशेन जावची, तांकां पळोवन आनीक भुरग्यांनी मेहनत करची, तांकां पळोवन आनीक भुरग्यांनी शिकचें आनी जी भुरगीं जे आतां 8th 9th आसा तांकांय दिसचें की आमी एक मनशाक घेवन आमचें फेलिसिटेशन जावचें आनी तें करपाक लागून आमी आयच्यानूच बऱ्या भशेन शिक्षण सुरवात केलेली जाल्यार हेजो फायदो जातलो. सो हे सगळें मेळून हांव आनी म्हजी टीम जी हांगा वयर बसल्या हे आमी आमच्या भुरग्यांक लागून, आमच्या स्टुडंटांक लागून, आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्या भुरग्यांक लागून आमी तरेकवार विचार एका एड्युकेशनाक लागून करीत आसा. फेलिसिटेशन प्रोग्राम जालो आनी तो जावन मागीर आमी बूक डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम करतले आनी बूक डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम सुद्दां करतना आमचो एकूच हेतू आसा की एड्युकेशन सेक्टरान आमी सगळ्या सेक्टरान काम करता. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करता, आमी फार्मिंगान आमी हेल्प करता, सगळे हितून आमी काम करता. पूण एड्युकेशन हितून सुद्दां काम करपाची म्हाका दिसता सगळ्याकून इम्पॉर्टंट गजाल आनी ते विचार आमी आमचे मनशान जे बसलेले सगळे लोक आसा हेंच्यांनी केलेलो आसा. आनी ह्या वर्साच्यान म्हणजे स्टार्टींग फ्रॉम दीस इयर आमी बुक्स डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम जो आसा 1st स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड हे कंटिन्युअसली चालूच दवरतले. आनी हेका लागून आमचे कडेन म्हणजे जे जे गरजो एड्युकेशनाक लागून जावं कोण गरीब मनीस आसा जी फी ताका गरजेक आसूं जावं हायर एड्युकेशनाक तांकां आनी कितें आमचो फायनान्शियल हेल्प आसूं ते सगळ्यो आमी जे आसा ते आमी कंटिन्युअसली करीत दवरतले. कित्याक हांगा सगळे व्हड संख्येन आयल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा आनी आनी Congratulations. Vedant Samir Sawant. Congratulations. Congratulations. Next now जाऊन आसा साईश संतोष. एकान ताळयो मारया. Come on everybody. Next Shriya, Hemish and Jyoti. Please get ready. Hearty congratulations on those stage. Next, we would like to felicitate Himesh Rajendra Kudnikar. Please get yourself ready. Next, we would like to felicitate. Yes. That's Samriti Rajesh Kudnikar. Hearty congratulations, sir. Congratulations. स्वरा दिगंबर पिरमोळे. We are almost coming to the end of the 10th standard felicitation program. Almost. Azun main now. So are you happy today?